तू कोण रे तोळ्या उदो ना म्हूण सांगतो आमी जल्मा येयलो मरे तोळ्या उदो आसा आमी तोळ्या हेळटाली आनी तू तोळ्या ना म्हूण सांगतो तुका शिकोवप पासून तू कित बुरू तू उदो मरे ते रे पॅन्ट भिजवलं ना ते मरे उदो ना आप्पा बेळपा भितर वयता थिंगा थंय दाखयता चल मरे कितू उदो आले चल दाखय तेका सायडीने खूप उदो म्हटलें कारण मत कितू आसतलें येवकारनीच गोंयकारा आमी आहाय थोडेबान दावल्ली आमी एक 2 दीस पयले तुमकां व्हिडिओ काडून दाखयल्लो जे थोडे येतोय मातशें हायलायट कर कित्याक हाल्या म्हणो नाका आमी दुसऱ्या थोड्याक गोंयान व्हिडिओ काडाय म्हूण सो सेम प्लेसीर रावन आनी सेम पोझिशनाचेर रावन आमी हो पोतून हांवें व्हिडिओ काडला सो हांव हे सुभाष फालदेसायाक जे भाशेन तेणे प्रेसाक स्टेटमेंट दिला तो म्हणटा हे थोड्यांक एक देखून तेमना म्हूण उदकाचो वयर सद्या तो म्हणटा थोड्या दाखय वयर सद्या दाखयता येतोय हिंगा रिजनल प्लॅनाचेर तोड म्हूण दाखयता सुभाष फळदेसाय येचोय येचोय लेख बरयलो आहा तेजेर सो येचोय तुमकां न्हू तुमकां आमदारांक सुवय जाल्या हे मंत्र्यांक सुवय जाल्या आयज तुमकां दोंगर आहाय म्हूण ते दोंगर म्हूण अडको मेळनाय शेत आहाय ती शेत म्हूण तुमकां अडको मेळनाय न्हूय आहाय त्यो न्हूय म्हूण अडको मेळनाय तोडी आहाय ती तोड म्हूण अडको मेळनाय कित्याक हे तुमच्या आपसुवात्या लागून आयज तुमी गोंया काबार करूंक सोदताय आज हे गोंय तुमी भाड्याक लावपाक सोदताय हेचें कारण कितें आयज तुमी हे गोंयचे धोनी जावपाक सोदताय आयज जायते आमदार मंत्री आय जे दोंगर कातून तेमी शेतां पुरोवन तेमी पेट्रोल पंपूय गायलो आहाय तेमी सगळ्यांनी आपल्याल्या भुरग्यांक सेटल करून दवरलो आहाय फुडले पिळगे देखून आनी हे फॅमिलींनी कित करपाचें तेमगे भुरग्यांनी कित करपाचें फुडाराक हांव आज हे सगळ्या थंय विचारता आज हे असेंब्ली आहाय न्हू आनी जे कोण हे इंकपा काटाय हेसो काम कोताय जे 39 हे तेमी बील हाडला वो करून विश्वजीत राणेक आनी आमच्या चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक तुमकां दोगांयकूय विचारूंक सोदता तुमकां मातशें देखून अक्कल ना आज जे भाशेन प्रमोद सावंतान आपल्यागेले सांगळी थिंगा व्हॅली आहा म्हूण सांगून तुवें थिंगाचे 39 हे तुगेले गांवचे काडले जाल्यार हे मातशें दोड कोण चोयय जाल्यार हेवूय थोडे जाल्यार ते तो लोकूय त्या थोड्याचे उदो उजा कोत्ता तेमगेली शेतां आहाय ते उदो एसोन ते सोयता आनी ती मागीर ते शेतां उजा कोताय एश कोन्न तो लोक हे कोता आपल्यागे ते थोड्या उदो उजा कोता आनी तूं सांगता एक देखून त्या उदकांत थेंबना म्हूण जाल्यार ह्या आमच्या भावान थिंगा सकल वचोन आपल्याचो जीव रिस्कार घालून तुका आयज दाखयला तूं एक फोटींग म्हूण आनी तुमकां हांव सदांच म्हणटा हे तुमी फोटींग राजकारण करीत आहाय आनी हे आमचे गोंयचे पोरजेन दोड मुखार चोयताय आनी तेमी मानून घेवपा जाय आनी एसो आमदारांक दुसरे पार्टी भायर मारपा जाय ही फोटींगपणां तेगेली तो लोकां आख्खे ते मिडियाचेर प्रेसाक सांगिल्लें तेणें थिंगा एक तुमी वसाय प्रेस घेयाय म्हूण अरे सॉरी इन्स्पेक्शन घेयाय म्हूण अरे मिडिया केन्ना इन्स्पेक्शना येता तुम अक्कल शून्य रे सो तूं यो मरे तुका रावता हिंगा लोक असो माशेत
हे सगळे आमदार मिनिस्टरां ताई मागता मातशें हे 39 हे गोंयचे भायर माराय ना जाल्यार तुमकां आख्खो गोंयचो लोक एक दीस एक जातलो आनी तुमकां देख शिकयतलो. आयज जुन्याची 21 तारीख 2026 आणि आयज पावसूय ना, अजून पावस सुरवात जावंक ना. आणि जे भाशेन ह्या भावान ह्या तळ्यांत वचून तुमकां उदक दाखयलां. कित्याक दाखयलां? हो सुभाष फळदेसायाक रिप्लाय तुज्या स्टेटमेंटाक. कित्याक तूं त्या रिपोर्टरांक सांगतालो की आयज वसात त्या तळ्यांत आनी वचोन पळयात तितून एक थेंब तरी आसतलो उदकाचो. सो आतां म्हाका दिसता ह्या भावान दाखयलें चोय तें उदक तुज्या तोंडार पळल्यार म्हाका दिसता तुका सजमतलें आनी तूं जाग जातलो की खरें त्या तळ्यान उदक आसा म्हूण. नाजाल्यार हांव तुका दुसरो उपाय सांगता. सुभाष शिरोडकार WRD मिनिस्ट्रीचो मिनिस्टर हे तुकाय लागता. ही वॉटर बॉडी म्हणटकच प्रिजर्व करपाक काम तुगेलें आनी तूं म्हणटा त्या प्रेसाक की आपल्याक कांय खबर ना दवरले खबर ना जाल्यार हो गांवचो लोक तुका रावता दवरलेचो. हे तळ्या बांदार हे तळे आसा म्हूण दाखोवपाक. सो तूंय यो सुभाष फळदेसायाक घेवन यो. आनीक हांव तुमकां दुसरो उपाय सांगता. एक तोडेक सावन दुसरे तोडेक चलोन येय तळ्यांतल्यान. ती जमीन म्हणटाय न्हू तुमी, चलोन येय. जरी तर हे तोडेक सावन दुसरे तोडेन जरी तर तुमी पावले जाल्यार ती जमीन म्हूण कळटली आनी तुमी जरी तर मदें बुडले जाल्यार तितून उदक आसा म्हूण कळटलें. हेजे आनी बरो उपाय ना ह्या तळे म्हूण तुमकां दाखोवपाक. कित्याक तुमी AC ऑफिसरान रिपोर्ट कोताय ते तळ न्हू म्हूण आनी TCPन एप्लिकेशन घाताय की 39 अंडर हे कन्वर्ट करचे म्हूण. सो म्हाका दिसता आमी गांवचे लोक तुका रावताय ये आमच्या गांवच्या लोकां बरोबर तुमी त्या तळ्यांत चलाय. कितू त्या तळ्यांत उदक आसा तें माप मेजया, रिपोर्ट करया आनी TCPक दिया. जो TCPचो बोर्ड आसा हे पास करपाचो तेंचेय दोळे उगडया. तेका लागून हांव ही चॅलेंज करता सुभाष फळदेसायाक, यो ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मनशांक घे आनी यो तुगे जाग्यार. आनी ती एक तेम न्हू तुका कितू उदक जाय तें सांग, तूं आमी तुका दिवपा रेडी आसाय. सो ही चॅलेंज एक्सेप्ट कर आनी तळ्याक यो आनी ह्या लोकांक फेस कर. देव बरें करूं. चोय आमगे हे तळे आसा म्हूण आमगे ही माते घरां आख्खींच ते तळे सकल आसून जायते हिंगाचे न्हू आमगे वाड्या न्हू पूण आनीके वाडे आहाय त्या वाड्या उदक हिंग येता. कित्याक ते रस्त्यान कित्याक रस्त्याक होळी बी नाय. तें उदक आमगे तळ्यां येता म्हूण हो गांव सेफ आहा आनी आमगे बांय सेफ आहाय. आनी आमी पयलीं बांय मातशें उदक कमी जालें जाल्यार आमी खावपा उदक आमी तळ्यां येतालीं हिंगा रोप धुवपा. आमी न्हू पूण जायतो गांवचो लोक बी येतालो ते तळ्यां आजून फातर आहाय रोप धुवपाचो. आनी तुम तळ पुरोवपा आयला तूं कोण रे? तळ्या उदक ना म्हूण सांगतो. आमी जल्मा येयलो मरे तळ्या उदक आसा आमी तळ्यां खेळटालीं आनी तूं तळ्यां ना म्हूण सांगतो. तुका शिकोवपासून तूं कितें बुरू तूं? तळ्यां उदक ना म्हणटच मुगे भाव तळ्यां वचोन येयला आतांच. भेंडभर वानी मुखार गेलो जाल्यार तो बुडतलो थिंगा. आनी तळ्यां उदक ना म्हूण सांगता तूं. प्लीज आमगे तळ पुरोय नाका कित्याक आमगे गांव सेफ कर. आमी तुका मागताय आमगे तळ पुरोयन आमकां त्रास करनाका. आमी ते तळ्या उदक जायते कोणी यूज कोताय शेत रोवपाक भाजी रोवपाक जायते. प्लीज हांव तुका 5 जण मागता आमगे तळ पुरोय नाका. आमी जायती गरीब लोक कोश्ट कोताय. आमी ती भाजपाल रोयताय म्हण पोट भोता. आमकां कोणागे कसलो आदार ना. मेन मोठे आमगे कितें पंचायत येवपा जाय आनी आमच पंचायतीन कळोवपा जाय आमगे गांवच्या भुरग्यांक जावं जाणटेल्यांक हिंग कितें आसलोलें वय नासलो तें तांकां खबर आसा सगल्यांक. आनी आमगे जॉन रायकार आसलोलो तेदोना तेदोन तेका लुईजीन बी आसलोलो तेदो एक पाट तळ पुरोवपा आयले आमी दिवं ना तांकां पुरोवपाक. कित्याक हें आमगे तळें आमकां गरजेचें. आख्ख्या न्हायल्यां तळें आहाय. हे भाशेन कित्याक कोताय तुमी? गरीब भुरग्यांक कित्याक दुखयताय? उल्हासाने चोपान येल हुंय तो कोण नाचतना गेल हुंय तो चोरी कित्याक येता? हांव म्हणटा लोकां उजीर यो. आनी आतां आमगे पयलीं बाबान सांगिल्लें ते भाशेन आनी तेणें उल्हासान देखून त्या तळ्यांतल्यान पास जावपा जाता चोवपा जाता कितें उदक आहा तें. हे दिसांनी चळवळ चलता वेतातूय जी तळी जावं उदकाचें जे उदक जमा जाता तें
पुरोवपाचें आनी आमकां भिरांत पडल्या हो तळ्या बांद वाठारांत एक व्हडलें तळें आसा आनी हाकाच लागून म्हणटात हे तळ्याक लागून म्हणटात ह्या गांवांत तळ्या बांद. आतांच आमच्या भावान उदकांत वचून दाखयलां की हे तळ्यांक उदो आसा म्हणून आनी जायत्या जाणांक दिसता की हें तोंड आयलां आनी उदकूच ना, सगळी जमीन कशी दिसता. पूण हें तोंड काडीत जाल्यार हितून सगळें उदक आमकां दिश्टी पडटलें. हें तोंड काडूंक कोण आमकां आदार करतलो? पूण पुरोवपाक जायते जाण आदार करूंक येतात. पूण हें उदक दुसऱ्यांक दाखोवपाक, हे तळ्यांतलें तोंड काडपाक आमकां आदार जाय. पूण हो आदार आमकां मेळना. तर हांव मागतां आमच्या सरकारा लागीं हें तळें पुरोवपाचे बदलेक हें तळें निवळ करून गांवच्या लोकांक आदार जाता ते भाशेन आमकां सोंपेपणां दिवंक मागतां. ह्या तळ्यान जर पुरोवून आनी हांगा जायते तरेचीं घरां जावं बिल्डिंगां वा दुसरे कसले प्रोजेक्ट आयले जाल्यार आमच्या तळ्या सरभोंवती आशिल्ल्या लोकांक घडये जायती अडचण जावंक शकता. हे खातीर आमी सरकारा लागीं मागतात आमकां हें तळें वाटावंक जाय. घडटा जाल्यार हो आदार तुमी आमकां करचो आनी फुडाराक आमचे येतले पिळगेक ही तळें कितें म्हणटात तें खबर ना. हें निवळ करीत जाल्यार हे येतले पिळगेक तळें कितें तें गमतलें जाल्यार हें आमी सांबाळून दवरीत जाल्यार. देव बरें करूं.